मोगाचेनो देव बरो दीस दिवं तुमकां। आज इगर्जमाता ब्रिजिडाइन मेळाची घडणार तशें मिस्तीक सा ब्रिजिताचें स्मरण करता। ह्या वक्ता सा ब्रिजिता विशयान थोड्यो संगती तुमच्या सांगाता वांटून घेवं हांव तुमचे मुखार आसा। सा ब्रिजित स्विडनाच्या रायाळ आस्थानांत उंचल्या हुद्द्यार आशिल्ल्या बर्जर पेर्सोन आनी इंगबर्ग म्हणल्या जोड्याक 1303 इस्वेंत जल्मली। तिच्या ल्हान प्रायर तिची वडिलां अंतरलीं जाल्ल्यान तिका तिच्या मौशेन ल्हानवड केल्ली। 13 वर्सां प्रायर तिचें लग्न वुल्फ गुडमार्सोन लागीं जालें। तांच्या काजाराचो फळ जावन तांकां 8 जाणां भुरगीं जल्मलीं। तांचे पैकी एकली जावन आसा स्विडनाची सांत कॅथरीन। सा ब्रिजित संतोष भरीत आनी हास्कुऱ्या वदनाची जावन आसून सोमेस्तांतय बोळी आनी दयाळायेची जावन आसली। ह्या तिच्या गुणां वरवीं स्विडनाच्या रायान ताच्या राणयेक सुदारसूंक नेमलेल्या स्त्रियां पैकी ती प्रधान जावन आसली। याजकांक प्रसंग दिवच्याक ती तिच्या मागण्याचो आदार दिताली। आपली जबाबदारी पाळच्यांत रायकुंवरांक तशें याजकांक आनी रायांक सयत तिदवोन दिवन तांकां सारकें करचें विशेश धैर्य तिच्या लागीं आसलें। तिचो पती अंतरल्या उपरांत ती फ्रांसिस्कान 3ऱ्या वर्दीक भरती जाली आनी आपलें मुखलें सगळें जिवीत मागण्याक आनी दुबळ्या धाकट्याचे सेवेक तिणें समर्पिलें। हाचे उपरांत भोव पवित्र सडवंदराचो मेळ दादल्यांक तशें स्त्रियांक म्हूण तिणें स्थापीत केलो। 1350व्या वर्सांत आपली विधव कॅथरीना संगी आपल्या मेळाक पापाल परवग्नी मेळच्याक रोमाक गेली। त्या दिसांनी इगर्जमातेंत फूट आयिल्ली। रोमांत तशें फ्रांसांत 2 जाण पापसाहेब आसले। ही फूट परिहार जावच्याक ती विशेष रितीन वावुरली। तिच्या वावराचो आनी मागण्याचो फळ जावन इगर्जमातेंत परत एकवट स्थापीत जालो। सा ब्रिजिताक प्रवाद करचें देणें आसलें। तिणें केल्ले जायते प्रवाद सत जाल्यात। 1373 जुलय 23 तारखेर ती मरण पावली। पापा बोनिफासान ब्रिजिताक 1391 इस्वेंत सांतीन म्हूण पसारलें। 1999 इस्वेंत पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान तिका युरोपाची पात्रोण म्हणून पसारलें। सा ब्रिजिताचे स्मरण करच्या संदर्भी ब्रिजिटाइन मेळाच्या सर्व धार्मिकांक आमी संतोष भरीत फेस्त मागता। तिचें जिवीत आमच्या जिवितांत बावडतान तीर रावन धैर्यान फुडें सरूंक प्रेरण दिवं। तुमकां सोमेस्तांक कार्मेल किरणाच्या तर्फेन बरें मागता। देव बरें करूं।